नमस्कार पळोवया प्रायम खबरो। गोंयच्या मिनावेली निर्गट ड्युटी देवपाची शक्यताय, केंद्रीय खण मंत्र्याचो संकेत। मायनिंग अध्यादेशाचेर चर्चा करूंक केंद्रीय खण सचिव शुक्रारा गोंयांत। मिनेर सरकारा कडेन बसका। उत्तर आणि दक्षिण गोंयचे जिल्लो पंचायतीक झेडपी वेंचणूक पक्षी पावड्यार नाका। उत्तर गोंयांतले 30तले 26, दक्षिणेत 20तले 15 झेडपीचो सरकाराच्या निर्णयाक विरोध। पर्रीकारान पणजेक कितें केलें कितें ना, जाय आशिल्लें कितें नाका, कितें तडीक लायलें कितें सोडलें अर्ध्यार। बॅटल कॅपिटलांत 20 वर्सांचे पणजेचे उदरगतीची बेरीज वजाबाकी। पेडणे बेकायदेशीर रेंवेची 10 व्हडी जप्त। कॅप्टन ऑफ पोर्ट उपजिल्लोधिकारी खण खात्याचे टिमीन घाली धाड। सुमार 65 लाखांची रेंव जप्त, दरेकल्याक लाखाची फायन। आणि भारतीय विज्ञान प्रदर्शन पणजे कांपालार सुरू। संरक्षण दळाची तांक, विज्ञानीक प्रगतीचे गोंयकारांक दर्शन। प्रदर्शनात क्षेपणास्त्रां, रणगाड्याचे मॉडेल। 4 दीस प्रदर्शन। खबरो विस्तारान। गोंयचे उणे दर्जाचे मिनावेली निर्गट ड्युटी देंवोवपाचो विचार जावं येता म्हूण केंद्रीय स्टील आनी खण मंत्री नरेंद्र सिंग तोमर उलयला। 28 फेब्रुवारा पयलीं निर्णय जावं येता। मिनाचेर निर्गट ड्युटी सध्या 30%। ती परवडना जाल्ल्यान गोंयांत सध्या 80 लाख टन मीन निर्गत नासतना उरला। इतले मजगतीं मायनिंग अध्यादेशाचेर चर्चा करूंक केंद्रीय अतिरिक्त खण सचिव शुक्रारा गोंयांत येता। तो मिनेर खण खातें आनी सरकारा कडेन चर्चा करतलो। गोंयच्या मिनाचो दर्जो उणो, ताका लागून आतां गोंया खातीर वेगळे निकश लावन निर्गत ड्युटी कमी करपाचे केंद्रीय खण मंत्रालय विचार करता। सुत्रां सांगतात ते प्रमाण अर्थ मंत्रालयान गोंया कडेन वेगळे दृश्टीन पळोवचें म्हूण केंद्रीय खण मंत्री नरेंद्र सिंग तोमरान सांगलां। 28 फेब्रुवाराक केंद्रीय अर्थसंकल्पा पयलीं ताचेर निर्णय जावं येता। विदेशी बाजारपेठेंतल्या मिनाचो प्रेस आनी खर्च निर्गतीक परवडना जाल्ल्यान गोंयांत 80 लाख टन मीन पावणी आनी निर्गत जायनासतना पडून आसा। 30% निर्गत ड्युटीक लागून प्रेस हाताभायर पावता। मिनाची पावणी घेवंक कोणूच फुडें सरना। निर्गत ड्युटी देंवयल्यार गोंयच्या मिनेरांक थाकाय मेळटली म्हूण मिनेरांनी केंद्रीय खण मंत्र्याचे वक्तव्याक येवकार दिला। 2.5 वर्सांची खणबंदी आनी तातूंत आंतरराष्ट्रीय बाजारांत मिनाचो प्रेस पडिल्ल्यान फाटले 4-5 म्हयने मिनाचो कण सुद्दां निर्गत जाल्लो ना। गोंय सरकारान मायनिंगाचेर कांय खासा मागण्यो केंद्र सरकारा कडेन केल्यात। गोंयच्या खणीक 1987 सावन 50 वर्सांक मान्यताय दिल्या, ती वाडोवन 60 करची। खण अध्यादेशा पयलीं अर्ज केल्ल्या लीजधारकांचे अर्ज आदल्या कायद्या प्रमाण रिन्यू करचे। अध्यादेशा पयलींचे अर्ज निर्णय नासतना आसले तरी ते आदल्या कायद्या प्रमाण रिन्यू करचे। केंद्रीय अतिरिक्त खण सचिव आर श्रीधरन शुक्रारा गोंयांत येवपाचो आसा। गोंयचे मिनेर प्रदूषण नियंत्रण मंडळ आनी खण खात्या कडेन तो मायनिंग अध्यादेशाचेर बसका घेतलो। मायनिंग अध्यादेशाचो गोंयच्या मायनिंगाचेर कितें परिणाम जातलो तें त्या चर्चेत स्पश्ट जातलें। प्रुडंटा खातीर ब्युरो वांगडा रिपोर्टर महेश गाडी। उत्तर आणि दक्षिण गोंयचे जिल्लो पंचायतीक झेडपी वेंचणूक पक्षी पावड्यार जाल्ली नाका। उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीचे 30तले 26 झेडपींनी सरकाराच्या निर्णयाक ब्रेस्तारचे बसकेंत खर विरोध केलो। फक्त 4च जाणांनी सरकाराच्या निर्णयाक तेंको दिला। दक्षिण गोंयचे 20तले 15 झेडपींनी विरोध केला, जाल्यार 5 झेडपीक वेंचणूक पक्ष पावड्यार जाल्ली जाय। गव्हर्नमेंटान जरी डिसिजन घेतलेलें आसा की पार्टी वायज इलेक्शन करपाचें, गव्हर्नमेंट आमचेर कॅन्डिडेट थोपतले फाल्यां। सॉरी द पार्टी वीच will file the candidates will impose the candidate on us आणि जो खरोच तो भुरगो आसा तो हेच्या फुडल्यान दाबलो वयतलो। द मेन रिजन इज पार्टी कडेन जो पयसो आसता तो हितून कामां घेतलो, पार्टीचो जो मसल पावर आसा तो कामां घेतलो आनी जी ब्लायंड फॉलोवरशीप आसता पार्टीची ते म्हणटा मागीर फातर थंय दवर आमी फातराक वोट मारतले। तूं बरो मनीस खरें, तूं काम करता, पण आमकां तें पडलें ना। जेन्ना पार्टी थंय हितून येता पिक्चरान येता तेन्ना पार्टीक आमी सिंबलाक आमी वोट मारतले, आमकां मनीस लागना। हे सगळे तितून पिक्चरान येतले आणि हे जर गव्हर्नमेंटान जर फुडें व्हरोन अशें केलें आनी इलेक्शन जर पार्टी वायज सुद्दां जालें आयज आनी तें जातलें की गव्हर्नमेंटा कडेन नंबर आसा, गव्हर्नमेंटान आयज एसेंट सुद्दां घेतलो आसा गव्हर्नरा कडल्यान आनी हे इलेक्शन जातलें आनी वी स्ट्रॉंगली ओपोज दीस मूव ऑफ द गव्हर्नमेंट। गो एंड कन्विन्स ईच एंड एवरी पंचायत, ते पंचायतीक आमी तेजे रेजोल्युशन घेवन आमी गव्हर्नराक धाडपाक लायतले की कशा तरेन जो मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी चल्लेलो आसा तो बंद करचो गव्हर्नमेंटान म्हणून।
आणि हे स्टॉप करचे पार्टी इलेक्शन ऑन पंचायत आणि जिल्हा पंचायत ऑन पार्टी लायन्स. जिल्हो पंचायतीच्या 4 वांगड्यांनी सरकाराच्या निर्णयाक तेको दिला. एक्चुअली फायनली जिल्हा पंचायत मेंबर जो कॅन्डिडेट जो कोण उबो दवरता तो खंयचो तरी आमदारूच दवरता. ज्या जाग्यार कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो आमदार तो MGPचो आसूं, काँग्रेसचो आसूं किंवा BJPचो आसूं, तोच आमदार एक थंयसर कॅन्डिडेट दवरता आनी ताच्या आदाराचेरूच तो निवडून येता न्हू. नाल्यार ही जी आताची जी बॉडी आसली पळय न्हू, तितूर काय प्रॉब्लेम नासलो. पूण ज्या जाग्यार आतां तांच्यांनी जो ओपोज केलो पळय न्हू, ते तांकां जेका कोणी आमदारान दवरलेले ते आमदार खंयचे ना खंयचे पार्टीचे. इतल्या मजगतीं दक्षिण गोंय जिल्हो पंचायत वांगड्यांनी पक्षीय पावण्यार वेंचणूक घेवपाक खर विरोध केला. 20तल्या 15 वांगड्यांचो ह्या निर्णयाक विरोध आसा. उरिल्ल्या 5 वांगड्यांचो सरकारी निर्णयाक तेको आसा अशें म्हणूं येता. की एक्चुअली कितें काय म्हणे आमी ओपोज केलो म्हण जायना, पूण इज इफेक्ट कितें इन फ्युचराक हो BJP सरकार हो जो आसा आनी हो BJP जो एजेंडा आसा हो लोकांक कशें सतयता आनी लोकांक कशें त्रासांत घालता हो आमी सांगपाचो प्रयत्न करता. हो मेसेज प्रत्येक कडेन पावचो. जे स्वतंत्र जाल्लें जिल्हा पंचायत मेंबरांक तें आसपाना. जेन्ना आमी जिल्हा पंचायत मेंबर म्हूण आमकां आमचे अधिकारान उलयताले, गांवचे कितें अडचणी आसा त्यो आमी लोकां मुखार हाडटाले. फाटल्यान जाल्यार त्यो पार्टीन जें कितें सांगपाचें आनी आमी थंय उलोवपाचें अशें आसतलें. पक्षीय पावण्यार वेंचणूक घेवपाक कांय वांगड्यांचो तेको आसा, मात चडशा वांगड्यांचो विरोध आसा ही गजाल आतां स्पश्ट जाल्या. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी आनी सावयर डायस. मनोहर पर्रीकार पणजे सोडून दिल्ली गेलो. 20 वर्सां पणजेचो आमदार म्हूण ताणें कितें केलें कितें ना ताचो नियाळ घेवया. पर्रीकारान आयनॉक्स, इफी, आल्तिनार जॉगर्स पार्क, नवे पाटो पुला सारकेल्यो गजाली केल्यो. EDCचे पाटो प्लाजाक सोबा हाडली. इतलें आसतनाय मळ्यांतले तळे, PDA मार्केट कॉम्प्लेक्सा सारकेले कांय प्रकल्प अर्द्यार सोडले. पणजेचो फुटबॉल स्टेडियम बुडयलो. बॅटल कॅपिटलांत 2 दशकांतले पणजेचे उदरगतीची बेरीज वजाबाकी. फाटलीं 2 दशकां पणजे BJPच्या हातांत उरलीं. ते आदीं 90च्या दशकांत काँग्रेसी कडेन. फाटलीं 20 वर्सां पर्रीकार पणजेचो आमदार. पणजे ताणें कितलेशेच प्रकल्प हाडले. आल्तीन जॉगर्स पार्क, भुयारी बीच केबल, इफी, आयनॉक्स, नवो पाटो पूल, सरकारी कचेऱ्यो पाट्यार व्हेल्यो आनी पाटो प्लाजाकूय सोबा हाडली. कुजिरा स्कूल कॉम्प्लेक्सूय पणजेकारांक बरोच मानवला. आतां मार्केट दर एक मळ्याकारांक ओपन करीत थंयसर म्हणजे भुरग्यांकूय कितें एक शॉप मेळोंक शकता. केन्ना आमकां कितें लागीं आसा म्हणटकूच कितें मार्केटींग बेगीन मेळोंक शकता. सुद्दां आनी तो लेक सुद्दां डेवलप केल्लो न्ही जाल्यार हांगासरले खूब जाणांक जे आमचे भुरगे आसा तांकां किंवा कोणाची आमचे तरी आमचे 2 पयशे मेळपाचे. मात कांय गजाली अर्द्यार सोडल्यो म्हणून ताच्या नांवार लागल्यात. पणजेक तांची इतली गरज आशिल्ली जाल्यार त्यो हुमकळ्यो कित्याक आनी त्यो तडीक लागचे पयलीं बाकीच्यांक हात घालो कित्याक ताच्यो जापो मेळनात. हे मळ्यांतले PDA मार्केट सरकारान 1,94,00,000 मोडल्यात. 2005 वर्सा सावन हे मार्केट हुमकळ्ळां. मळ्यांतल्या तळ्याची तीच गत. 3 टप्प्यांत प्रकल्प जावपाचो. 12 वर्सां अडकलो. GSIDCन 1,68,00,000 मोडल्यात. 2003 उपरांत सरकारान थंय नजर घाल्ली ना. वयल्यान आतां पावसांत मळ्यांतलीं घरां बुडटात. पणजे बस स्टँडा कडेन हो पार्किंग प्लाझा बांदला. ह्या प्रकल्पाचेर 38 कोटी मोडल्यात. एप्रील मेरेन खंय प्रकल्प तडीक लागतलो. प्लाझांत खंय 450 गाडयो दवरूंक मेळटल्यो. ह्या प्लाझान पणजेंतलो पार्किंग आनी ट्रॅफिक जामाचो प्रस्न सुट्टलो काय कासिनो आनी क्रूजवाल्यांचो. थंय गोंयकार वतलो काय टुरिस्ट तें पार्किंग सुरू जाल्या उपरांतूच कळपाचें. आनी हो पणजेचो मार्केट कॉम्प्लेक्स 2 टप्प्यांनी काम जालां. 14 कोटी मोडल्यात. दुकानां वाडटना स्कॅमां. वयल्यान कोयरा विलो, नितळसाण, पार्किंग. 12 वर्सांत थंय कांयच जाग्यार पडिल्लें ना. 2002 सावन 3ऱ्या टप्प्यांतलें काम हुमकळ्ळां. To complete the third phase, first we need some extra land for which land acquisition proposal has been moved. Some amendment to the Land Acquisition Act will come. We are awaiting. We will need that adjacent land to be acquired. So once the land is acquired, we will finalize our designs and tender. पणजे बस स्टँड GSIDCन म्हूण परत बांदलो. मात त्या उपरांत फाटलीं 10-12 वर्सां त्या स्टँडाचेर कोणेच लक्ष घालूंक ना. फुटके पत्रे आनी रस्त्याचे फोंडारे सोडून पणजेचो बस स्टँड गोंयकारांनी केन्नाच वेवस्थीत आनी नितळ म्हणून पळयल्लो ना. सध्या 3ऱ्या मांडवी पुलाचें काम बरेंच नेटान चल्लां. थंय 403 कोटी मोडटात. 2017 मेरेन खंय पूल जातलो. एके वटेन जुवारी पूल निमणे खीण मेजता.
आतां पडटा मागीर पडटा. जुवारी पूल पयलीं जाय आशिल्लो काय मांडवीचेर तिसरो, ताची जाप गोंयकारांक मेळना. Mandovi bridge is required, but I feel it is not the priority at the moment. Zuari bridge is the priority. First priority for the Zuari bridge. हे इतल्याचेर सोंपना. राजभवन दोनापावल मिरामार वतले रस्ते खणून घाल्यात. 2013 सावन काम फुडें वचच ना. आशिल्लो रस्तो खणून 101 कोटी मोडून खंय कॉन्क्रिटाचो करतात. पणजे जेटीचें काम जायत आयलां. काम 2012 सुरू जाल्लें. 14 कोटी 22 लाख मोडल्यात. आदली जेटी मोडपाकच सरकारान 8 कोटी 8 लाख कड्डिल्ले. कांपालार नवो फुटबॉल स्टेडियम बांदपाचो विचार चल्ला. ह्याच सरकारान कांय वर्सां आदीं थंयचो बांदोडकार स्टेडियम मोडिल्लो. अर्द्यार सोडिल्ल्यो गजाली तडीक लावच्यो सोडून आशिल्ल्यो गजाली फोडून नवें बांदप चल्लां. एके वटेन कोयराचो प्रस्न, पार्किंग, ट्रॅफिक जाम, सांतिनेज नालो, सिवरेजी सारकिल्ल्यो पणजेकारांच्यो मुळाव्यो गजाली अजून जाग्यार पडिल्ल्यो ना. दुसरे वटेन तिका व्हंकले भशेन सजयतात. हातूंतल्यो खंयच्यो गजाली कितल्यो आनी कोणाच्या बऱ्याच्यो ते एक एक प्रकल्प तडीक लागतात तशें कळपाचें. ताचेरूच 2 दशकांतले पणजेचे उदरगतीचे बेरीज वजाबाकीची जाप मेळटली. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. घेऊ एक विराम.